आनी रोकड्या हांगा खडी बिडी हाडून घालून हें पॅक केलें। पूण हांगा सिमीट म्हणटा ती वस्त अजिबात पडना। हे पळय हांगा फक्त कॉन्क्रीट आनी रेंव घाल्ली काय अशें म्हाका दिसता। आनी हे तांकां ब्रेक मारली की ती प्रेग्नंट कितें आसतात आनी तांकां मागीर मानसीक प्रॉब्लम जातात। लोलये पोलियो वाठारांत इलेक्ट्रिसिटी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करपाक लागून अंडरग्राउंड केबलिंगाचे काम करपाक रस्ते खणिल्ले। काम जाल्या उपरांत रस्ते दुरुस्त करपाक जाय म्हूण केले, मात हे दुरुस्तीचें काम सारकें जाल्लें ना म्हूण लोकांची कागाळ आसा। खणिल्ल्या जाग्याचे रस्ते पुरयल्यात, मात ते लेवलिंग सारकें जाल्लें ना, जाका लागून प्रवास करतना लोकांक त्रास जाता। आनी हाची दखल घेवन हे काम बऱ्या रितीन ऑथॉरिटीन करून दिवचें म्हूण लोकांची मागणी आसा। गोंयभर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची हाय वोल्टेज केबल घाल्ले आनी तेन्ना रस्तो क्रॉस करतना रस्ते खणले आनी ताका माती घालिल्ली। इल्लेशे लोक बोवाळ घालता म्हूण लोकांक दोळ्यांक उदक लावपाक सिमीट कालोवन घालें आनी तातूंत सिमीट कमी आशिल्ल्या कारणान हो सगळो रोड जो आसा हो वायट जाला। व्हडले व्हडले फोंड पडल्यात आनी ह्या फोंडान आतां लोकांक गाडी घालून वचची पडटात। तेन्ना कंबराची हाडां कंपाउंड फ्रॅक्चर येतात, बारीक फ्रॅक्चर, आनी लोकांक रातभर न्हीद ना अशी परिस्थिती हांगा निर्माण जाल्या। बोवाळ लोक घालतात, मिडियाचेर येता म्हूण रेंव भरपूर खडी इल्लेशें सिमीट घालें आनी हांगा बेतो घाल्लो आनी ही खडी कशी दारेन पडल्या तुमी पळोवपाक शकतात। हें आमचें गव्हर्मेंटाचें काम आनी ह्या कामाक लागून लोकांक टॅक्स भरून सुद्दां मनस्ताप जाता। आतां मुखाल्ली पळयात, आतां हो रोड आसा, हो रोड 2 जॉयंट जाल्यात आनी ही वयल्यान येता ती गाडी स्पिडीन येता, स्कुटर बिकर, आनी हांगा पळय जाल्यार हे सगळी खडी येवन रस्त्यार पडल्या। ह्या खडयेचेर कोणी स्लीप जावन कोण हातपाय मोडूंक शकता, पूण कोणाक पडिल्लें ना। कॉन्ट्रॅक्टर येता, कॉन्ट्रॅक्ट घेता, गोंयान भरपूर जोडटा वता आनीक प्रत्येकाच्या हाताचेर इल्लो प्रसाद दवरिल्ल्या कारणान प्रसाद खालो, हात पुसले गेले, पब्लीक फोंडान पडटा, पब्लीक त्रासान पडटा, पब्लिकेची कमर दुखतात, हाजें कोणाक पडिल्लें उरना। ही परिस्थिती आयज काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतीत जाल्या आनी लोक आतां सामके बोवाळ घालतात। हांगा एक थोडे वर्सां पयलें 11,000 kVचो इलेक्ट्रिसिटीचो केबल अंडरग्राउंड घाल्लो आनी ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान हे केबल घालपाक लागून रस्ते क्रॉसींग खूब कडेन खणिल्ले। ताजे नंतर कॉन्ट्रॅक्टरांनी अशें उडयलें आनी मागीर इन गोवाचेर एक बरो न्यूज जालो की हाजोच्या बरोसो इम्पॅक्ट पड आनी रोकड्या हांगा खडी बिडी हाडून घालून हें पॅक केलें। पूण हांगा सिमीट म्हणटा ती वस्त अजिबात पडना। हे पळय हांगा फक्त कॉन्क्रीट आनी रेंव घाल्ली काय अशें म्हाका दिसता। आनी हे रोखडेंच एक 5 दीस भितर सगळें गेलें। तेन्ना हे परत न्यूज करून घालचे परस एकूच पाटीन हें सारकी जागा ना। हांगची लोकाली आनी कॉमर म्हणटा ती उरना। हांगच्यान खूब अशी बायलो डेली कामां अप डावन करतात आनी सडनली ब्रेक आयिल्ल्या कारणान तांकां ब्रेक मारली की ती प्रेग्नंट कितें आसतात आनी तांकां मागीर मानसीक प्रॉब्लम जाता किंवा शारिरीक प्रॉब्लम जाता। तेन्ना हे गव्हर्मेंटान मातशें एक्शन घेवन प्लीज हें घालचें आनी हे पब्लिकेनूच प्रत्येक पाटी सांगचे परस तांकां डिपार्टमेंटाहून कांय यूज ना न्ही। तेन्ना एक प्लीज हें घालून मातशें करून लोकांक मातशी राहत दिवची। काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतीक प्रॉब्लम कितें जाला की 11,000 kV लायटीचो केबल घालतात तेन्ना अंडरग्राउंड केबलिंग घालतात तेन्ना हांगा कितें केलें की हांगा रस्ते सगळे खणले आनी रस्ते खणून केबल जेन्ना घालता तेन्ना रस्ते क्रॉस केले। रस्ते क्रॉस करून तांकां फातर मारून वेवस्थीत खडी घालून लेवल करपाचें आशिल्लें। पूण हांगा कशें आसा, हांगा कॉन्ट्रॅक्टराकूच ऑथॉरिटी भिता आनी ताका लागून हांगा व्हडलेशें लक्ष ना। लोक वारंवार बोवाळ घालतात। न्यूज करतरीक तांणी हांगा बेतो हाडून घालो पूण तातूंत सिमीट कमी आशिल्ल्यान सगळें काबार जालें आनी हातूंत आस्ताची फोंड पडल्यात। त्याच बरोबर हांगा एक डीप असो फोंड मारिल्लो आसा, आतां कित्याक मारलो खबर ना। आनी हो ओपन आशिल्ल्या कारणान हांगच्यान गोरवां वतात किंवा खुबशे लोक वतात आनी चलत लोक वता तेन्ना चुकून आंगार गाडी आली की कोणी तरी सायडीक गेलो जाल्यार हातूंत पडपाक शकता। कितली डीप आसा पळय। आतां हातूंत पडून कोणी मेलो किंवा हातपाय मोडले जाल्यार हाका जबाबदार कोण? PWD, सरकार, आमदार काय बाबडे पब्लीक टॅक्स भरतात ते। हो आतां लोक प्रश्न करतात। गव्हर्मेंट जाल्यार अशें ओपन दवरपाक जायना पूण कोणाक दुर्बुद्धी आयल्यात खबर ना काय तांचे स्वताची हॉस्पिटल आसा काय खबर ना।
आतां लोक सरकारा कडेन मागतात की हाजी एक ऑडिट जावचें, एक सर्वे जावची आनी जातले बेगीन कॉन्ट्रॅक्टराचें एक्शन घेवन हे सगळे जाग्यार उडोवचे अशी लोकांनी डिमांड केला. इन गोवा खातीर विशांत काणकोण.